हे महाकाली प्रणव रूपिणी जगदंबे मां नमो नमः। हे महाशक्ती दिव्य रूपिणी आदिशक्ती मां नमो नमः। आयज नवरात्रांचो दुसरो दीस। आयचो रंग पाचवो। हो रंग पाचव्या चार सैमाचें प्रतीक जावन आसा। तशेंच हो रंग वाड, प्रजनन, शांतिकाय आनी थिरतायेची भावना निर्माण करता। हो रंग देवी ब्रह्मचारिणीक समर्पित आसा। ब्रह्मचारिणी ही देवी तिच्या आदल्या जल्मात हिमालयाच्या घरांत जल्माक आयिल्ली। नारदांच्या उपदेशान भगवान शंकर हांकां घोव म्हणून मेळोवपा खातीर तिणें खर तपश्चर्या केल्ली। हे तपश्चर्ये मजगती तिणें हजारांनी वर्सां कंदमुळां आनी फळांच खाल्लीं। जायते दीस बेलाच्या झाडा पोनाक तिणें खर उपास केलो। देवीन पावस आनी वताचे भरपूर त्रास सोंसले। हे कठीण तपश्चर्येक लागून तिका तपश्चरणी म्हळ्यारूच ब्रह्मचारिणी अशें नांव पडलें। तर ही आशिल्ली काणी देवी ब्रह्मचारिणीची। नवरात्रांच्या ह्या दुसऱ्या दिसा आमी जाणून घेवया गोंयच्या आनीक एका फामाद अशा देवळाची म्हायती। हें देवूळ सगळ्यांचे वळखीचें। ह्या देवळांत जायत्या जाणांक मागण्योय आसात। चलात तर ह्या देवळा विशीं जाणून घेवया। नमस्कार। भांगरभूंयचे इतिहासीक म्हायती गोंयच्या 9 देवळांची नवरात्रांची हे कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक येवकार। तर नवरात्रांची दुसरी माळ हांव ओंपता फातर्पेचे श्री शांतादुर्गा कुंकळकान्नी। श्री शांतादुर्गा कुंकळकान्नीचें देवूळ फातर्प्या हांगा शांत अशें सैमीक वाठारांत वसलां। ह्या देवळांत परंपरीक वास्तुकले सयत आधुनीक वास्तुकला आसा, जें पुजेचें दैवी क्षेत्र जावन आसा। तशेंच हेर विविध देवांची देवळां ह्या वाठारांत आसात। हांगचो दीपस्तंभ सगळ्यांत उंच फातरांत कोरांतिल्ली दक्षिण गोंयची एकुलती एक रचणूक। श्री शांतादुर्गा कुंकळीकान देवीचें मूळ स्थान कुळवाडो कुंकळ्यां। 16व्या शेंकड्यांत पुर्तुगेजांनी देवळाच्या वातावरणाची शांतिकाय भंग करपाक सुरवात केली तेन्ना देवी दोंगराळ आनी शांत फातर्पा वाठारांत गेली। उपरांत एक दीस देवी कुळवाड्यावेल्या ग्रामस्थांच्या सपनांत आयली आनी तिणें फातर्प्यां आपलें देवूळ बांदपाक सांगलें। 1543 सालांत हें फातर्पेचें देवूळ बांदलें। मागीर 1984 वर्सा आदल्या देवळाची रचणूक सुदारली। दर वर्सा फाल्गुनाच्या 5व्या दिसा रंगपंचमीचे तिथीक देवी 12 कुळांच्या 12 सत्र्या सयत मूळ स्थानाक भेट दिता आनी लोक हो उत्सव चैत्रोत्सव म्हूण मनयतात। ह्या उत्सवाक पुराय देशांतले लोक येतात। दर वर्सा लाखांनी भावीक ह्या देवळाक भेट दितात। हांगा नवरात्रांचे 9 दीस भक्तिभावान मनयतात। तशेंच हांगच्या मखरोत्सवाक गोंयचे तशेंच गोंयच्या आशीकुशीकचे भावीक लोटोन येतात। तर अशाच म्हायती दिवपी कार्यावळी खातीर भांगरभूंयक फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी एक्साचेर फॉलो करात आनी आमचो यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात। तशेंच ताज्या बातम्यां खातीर www.bhangarbhuin.com हे वेबसायटीक भेट दियात।